देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तां. हेजे शुभ वार्ता जर आमी नियाळ केल्यार एक पोटी जेजू एक मोनो देंवसार सोडयता. देंवसार भायर वेताच मोनो आसलो तो उलयता. तो लोक सगळो विजमीत जाता, पूण तांचे मोदें आसलेले थोडे फारिजेव आनी धर्मशास्त्री अशें म्हणूंक लागले, देंवसाराच्या मुखी बेलजेबुलाचे शातीन तो देंवसार धांवडयता, ह्या देंवसार सोडयता म्हणून अशें ते गुणगुणता. न्हीज जावन आमी पळोवंक गेल्यार हळडू हो रोग आशिल्ल्यांक सगळें हळडुवेंत दिसता काय तशें ह्या धर्मशास्त्रांची आनी ह्या फारिजेवांची गजल. आनी ह्या वेळार जेजून तांकां दिवची जाप आमी पळयता मोगाच्या भाव भयणीनो. सैतानाचें काम कितें? तुज्या भितर आशिल्लें समाधान सोडचें, नाश करचें, आत्मो आत्मो लगड काडचो, या विभाड करचें सैतानाचें काम जावन आसा. जर तर सैतानच सैतानाच्या कामा विरोध जर तर झुजता जाल्यार ते राज्य उरचें जाल्यार कशें म्हणून जेजू आज तांकां स्पश्ट करता. मात्र न्ही, आपूण देवातावन आयिल्लो म्हणून स्पश्ट करता आनी तांकां इसारता, "ओय, हांव बेलजेबुलाचे शातीन देंवसार धांवडयता जाल्यार तुजे शीस कोणा मुखांतर ते देंवसार धांवडयतात? जर तर ते देवा मुखार देवाच्या सक्तेन ते धांवडयतात जाल्यार तुमी देवनिंदा उलयतात म्हणून ते तोंड धांपून बसतात." मोगाच्या भाव भयणीनो, मरणाचो अधिकारी जावन आसलो सैतान आनी ताची सगळीं कामां नाश करूंक वचूं जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो. आनी हे धर्मशास्त्रींक आनी फारिजेवांक स्विकार करूंक जालें ना. आनी जेजू क्रिस्ताक कोण पुरो आपले सोडवणदार म्हणून स्विकार करिना, तो आणकी पातकाच्या गुलामपणांत आसा. तो आणकी काळोखांत आसा. तो सैतानच ताचो अधिकारी जावन आसा आनी सैतानच ताचो बापूय जावन आसा. आनी आपलो बापूय सैतान कितें करता तेंच तो करता. आज इतलीं जाणां आमी सैतानाचे सगळे स्वभाव आमचे थंय येतात. कारण कितें गे म्हळ्यार आमचो बापूय सैतान. ताची कामां कितें गे म्हळ्यार दुसऱ्यांक सकयल घालचें, दुसऱ्या विशांत निंदा करचें, देव निंदा करची, दुसऱ्यांक सकयल घालचें, मोसोड चिंचचो, अगे चिंचचें, सोडचें, अप्रामाणीकपण असलें सगळें आसा. हांगा आमकां दिसोन येता आमचो बापूय सैतान म्हणून. सैतानाचें काम हेंच जावन आसा. पूण देवाचें काम कितें करचें गे म्हळ्यार देवाचें काम जावन आसा एकल्या मनशाक मोग करचें जावन आसा. एकल्या मनशा थंय आशिल्ले सैतानाची सगळीं कामां नाश करची जावन आसात आनी ताका देवाचो मोग दिवचें जावन आसा. जर तर देवाचीं कामां खंयची म्हणून म्हाका आनी तुका कळली जायचे जाल्यार आमचें थंय आशिल्लें आत्मीक कुरडेपण पयस वचपाचें मोगाच्या भाव भयणीनो. जर तर आत्मीक हें कुरडेपण म्हजे थंय पयस वचना जाल्यार देवाची खुशी करूंक म्हाका जायना आनी देवाच्या खुशे प्रकार म्हाका जियोंक जायना. आज आमकां स्पश्ट पळयत ह्या फारिजेवांक आनी धर्मशास्त्रांक देवाचें काम खंयचें म्हणून तांकां पारखूंक जायना. ह्या फारिजेवांच्या आनी धर्मशास्त्रा बरी आमी जायनासतना बगार खंयचीं देवाचें काम, देवाचें येवजन खंयचें जें आमी जाणा जायजय. हें जाणा जायचें जाल्यार तुवें जेजूक स्विकार करीचें आनी जेजूक स्विकार करतना देव ताच्या पवित्र आत्म्याक दिता आनी ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर मात्र तुका देवाचें येवजन कळीत जाता. आमेन.